भूमिपुत्र सेवा संघटनेन 5वो युवा आदी रंगोत्सव घडोवन हाडला। 16 फेब्रुवारीक फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत ही कार्यावळ जातली। कला आणि संस्कृती संघटनेच्या जोड पालवान पत्रकार परिषदेन माहिती दिली। आयच्या ह्या पत्रकार परिषद घेवपाचें कारण म्हणल्यार आमचो एक वार्षिक एक महोत्सव जाता, एक कल्चरल इव्हेंट जाता, तेजें नांव आसा युवा आदी रंगोत्सव। हो हे वर्साचो 5वो आमचो युवा आदी रंगोत्सव आसतलो आनी अंत्रुज महाल हो एक कलाकारांची खाण तशें भागाक आमी हे 5वो आदी रंगोत्सव करतात आनी 16 तारखेक येता त्या आयताराक हो कार्यक्रम आमचो राजीव कला मंदिर सकाळी 9:30 पर्यंत 9:30 तो सांजचो 6 पर्यंत असो सोंपपाक जायो अशें कार्यावळीचे हे आसा। उद्देश एकूच आसा की आमच्या आदिवासींचो जो कल्चर आसा, ट्रेडिशन आसा, तेजो एक देखावा किंवा तेंचें एक सादरीकरण करप हे निमतान हो आमचो युवा आदी रंगोत्सव जाता। हे कार्यक्रमाक आमचे सगळे आदिवासी बांधव तशेंच इतर समाजाचे लोक येवन एकठांय येवन हो आमचो कार्यक्रम पळयतात आणि भागीदारी दिता तितून। आणि ह्या वर्सा आमी एक वेगळो करपाक चिंतला, त्यामुळे परिसराचे जे आसा फोंडे तालुक्यांत आमी चडसो टार्गेट केला। आमचे जे हक्क आसा, रायट्स आसा ते हांव हेच्या पयलीं एक चेअरमॅन म्हणून आमच्याच कॉलेजींनी जे SC ST सेल आसता तेजो हांवें 5 वर्सां तितून कामूय केल्लें आसा आनी भुरग्यांचे जे सर्टिफिकेट्स, बर्थ सर्टिफिकेट्स तशेंच कास्ट सर्टिफिकेट, व्हेरिफिकेशन हे सगळें आमी बसून करताले। तांकां तेजें इम्पॉर्टन्स सांगताले की तेंचे हक्क आसा जे स्कॉलरशीप तेणी घेवपाकूच जाय, अशें ना की ताका गरज आसा ना आसा, पूण आपलो रायट आसा तो घेवन फुडें शिक्षण तेणी घेवचें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।